बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. आयज आमी सायबीण माय कडेन मागया आमकां तिणेन जशे भाशेन देवाक रिस्पॉन्स दिलो तेच भाशेन आमी दिवच्याक. खालतिकाय आमी पत्करुया. आमच्यान कितें म्हणून करूंक जाता? देव आमकां सगळें दिता. तें दिलेलें आसा पळय तें आमचें वस्तुकी न्हय, पूण सगळें देवाक ओपून दिवया. तो मागीर आमकां दाखयतलो कशे भाशेन करूंक जाय पळय तें. पूण आमी जागृतायेन सगळें करूंक जाय. ही सुडसुडाय आमचे मदें आसच्याक आमी देवा कडेन मागया. आनी नासली तर आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सुदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. कोणवाळे बापा, बागेवन तांकवार मारयेक जेजूचे मायेक आमी भोक्तीन वंदिता. तिचे दोयाळ विनवणेन सगळ्या संकश्टांतलीं आमकां निवार आनी तुजे शांतीन आमी सदां जियेशीं कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. जोबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जोबान सर्वेस्पराक जबाब दिलो तो हो: तूं सोरपोतवेदार म्हूण हांव जाणा. तूं येवजिताय तितलेंय तूं करूंक शकताय. म्हज्या पोलक्या उतरांनी तुज्या येवजणांचेर हांवें काळोख घालो. म्हाका समजोनांत तसल्यो वस्तू हांव उलयलां आनी म्हजे कुवेती आनी गिन्याना भायर आसलोल्या विचित्र वस्तूंचो ताव घेवंक हांव वावुरलो. आदीं आयकुनूच हांव तुका वळखतालो, पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें तुका पळयलें देखून हांवें म्हणलोलें तें सोर फाटीं घेता आनी धुळीन बसून आनी गोबोर घेवन दूख धरून प्राचित करता. आनी सर्वेस्परान जोबाच्या नव्या बेसाचेर आदल्या परस अदीक आशिर्वाद घालो. आनी आतां 14,000 शेल्यो, 6,000 उंटां आनी 1,000 बैलांची जोतां आनी 1,000 बायल गाडवां इतले गिरेस्तकायेक तो पावलो. त्या भायर ताका जल्मले 7 पूत आनी 3 धुवो. पयले धुवेचें नांव परवीन, दुसरेचें चांदिनी आनी तिसरेचें काली बोवाय. आख्ख्या गांवांत जोबाच्या धुवां इतल्यो सोबीत आनीक बायलो नासल्यो आनी तांच्या बापायन पुतां बरोबर तांकांय दायजीपणांत वांटो दिलो. आनी हाचे उपरांत जोब आनीक 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें चवथे पिणके पर्यान आपल्या भुरग्यांची भुरगीं पळयलीं. उपरांत लांब आवक जिवन म्हातारे पिरायेर जोब मेलो. देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो: तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ सर्वेस्परा तुजे चाकराचेर फांकय. म्हणया, तुजे मुखामळाचो पोरजोळ सर्वेस्परा तुजे चाकराचेर फांकय. गिन्यान आनी जाणवाय म्हाका दी, कित्याक हांव तुजे आज्ञांचेर पातयेतां. म्हजेर कश्ट उपद्र आयले ते बऱ्याक आयले असो हांव तुजे नेम शिकूंक पावलो. जबाब:
तुझ्या मुखामळाचो पोरजोळ सर्वेस्परा तुझ्या चाकराचेर फांकोय. तुजे कायदे प्रमाणीकपणाचे हे हांव जाणा सर्वेस्परा. म्हजेर तळमळे धाडल्याय तेय विस्वाशीपणान धाडल्याय. तुज्या फोर्माना प्रमाणे सगळी रचना तोखता, कित्याक सगळ्योच वस्तू तुजी चाकरी करतात. जबाब: तुझ्या मुखामळाचो पोरजोळ सर्वेस्परा तुझ्या चाकराचेर फांकोय. हांव तर तुजो चाकर, म्हाका गिन्यान दी, तेन्ना तुजी कुशी म्हाका समजतली. उगडापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशाक समजणी मेळटा. जबाब: तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ सर्वेस्परा तुझ्या चाकराचेर फांकोय. उद्गार: सर्वेस्परा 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 सोय सोय. बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिन वाचता, कित्याक सर्गीच्या राज्याचे गोठ तुवें ल्हानांक उक्ते केल्याय. सर्वेस्परा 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 सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. ते बियास्तर शीस खुशाल बरीत जावन परत आयले. ताणें म्हणलें, सायबा, तुज्या नांवान देंवचार पर्यान आमकां खालते जाले. आनी ताणें तांकां सांगलें, वीज कसो स्वर्गांत थावन पडलोलो हांवें सोयतानाक देखलो. चोत्राय, सोरोप आनी विंचू आनी दुस्मानाची सगळी पदवी पांयां तोळा मस्तकूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला. आनी कांय एक तुमकां वायट जायशें ना. तरी पूण देंवचार तुमकां खालते जातात म्हूण खुशी जावचे भाशेक तुमचीं नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात म्हूण खुशाल जायात. त्याच वेळार पवित्र आत्म्याचे खुशालकायेन बरोवन जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्यांक त्यो उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका वाखाणटां. वय बापा, तर हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा. आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बगोर बाप, आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगोर पूत, आनी बाप दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसत तो मनीस. आनी आपल्या शिस्सान वाटेन वळोन ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात तें पळयलेले दोळे भागी. तर हांव तुमकां सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी पातशाय आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भणीनो आनी भावनो, आयज आमी पळयता जोब आखरेक देवा कशें म्हणटा, देवा, म्हज्यान तुजेर आड वचोंक जायना. तूंच सगळें तुज्या ताब्यांत दवरताय आनी हातांत आसा तें आमकां दिताय. आमी तर बरे भाशेन जियेत, तूं आमकां म्हणनाय तूं बरें कोत्ताय. पूण आमी बरें जियेल्यारूय आमचेर वायट कोसळ्ळें जाल्यार तें एक देणें म्हणून आमी पत्करूंक जाय. कित्याक तूंच जाणाय तुजी येवजण कितें पळय ती, कशे भाशेन तूं म्हाका घडोवन हाडूंक सोदताय पळय तें.
कितलीं जाणां आमी हांगसर बरीं मनशां, कितें वायट करिना, वायट चिंतिना, ओ वायट म्हणून तूं आमची पद्दत ना. पूण तरी पूण आमचेर इतलें वायट कोसळलेलें आसा. तें कित्याक? खूब फावटी आमी देवाक शीण कोत्ता. असली स्थिती जावन आसलेली जोबाची. म्हणटून ताकाय तें खूब लागतालें, पूण ताचो भावार्थ देवाच सोरशिल्लो ताणें काडूंक ना. तो ताणें थीर गोट केलो. कितेंय येवं म्हजेर, हांव जाणा की तातूंतल्यान देव म्हाका निवाजतलोच म्हणून. ही कृपा ताका मेळिल्ली. सगळें बाकीचें सारकें नासलेलें, पूण ताचे मदें कृपा आसलेली. तेच भशेन आमचेय मदें कृपा आसा, पूण ते कृपेक आमी जागृत जावंक जाय आनी हांगसर आमचो भावार्थ म्हणून हितूं आमी थंयसर घट करूंक जाय. तो तशें करीत तर हें वादळ गेलें की ना, मागीर देव आमकां आनीक जें बरेंपण आसा तितलें फावो करतलो. आनी एक कितें सांगलेलें आसा, ते बियास्तोर शिश्य पोत्तून आयल्या उपरांत खुशाल जावन आयले. कित्याक? देंवचार लगून तांचे म्हणणें तूं आयकताले. ते जेजूच्या नांवान हें सगळें कोत्तालेत. जेजूच्या नांवान ते देंवचार भायर सरताले. वय सगळें जें कोत्ता आमी तें जेजूच्या नांवान जावंक जाय. पूण आनिकूय जेजू तांकां सांगता, तुमचीं नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसा, ताका लागून तुमी आजुनूय खुशाल जावंक जाय. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी जीं जेजू क्रिस्ता सोबे आसा, बावतिस्म गेल्लो आसा, आमचीं नांवां थंयसर बरयल्लीं आसा. पूण आमी आमचें जिवीत सारकें सारूंक जाय. सारकें सारिना जाल्यार आमचेरूच आमी हो दृश ओडून घेतले हांव. आनी आमी जें सुर्गीचें दायज आमकां दिलेलें आसा तें उगडायतलें. पूण जेजू कितें म्हणटा, आमी खालती जावंक जाय. देव आमकां जेजू सोबें सगळें कळीत करतलो. साद्यांक जीं कोण आमी आयकता, जीं कोण खालती जातात आनी देवाचेर पातयेवन रावतात, एका भुरग्यांचो बेस तीं घेवन आसात, तसल्यांक देव सगळें उगडापें करून दाखयतलो. आनी जेजू कितें म्हणटा, असल्यांक हांव सगळें कळीत करतलो. आनी हे भाशेन कळीत केलें म्हणटच आमकां जें पळोवंक जातलें तें दुसऱ्यांक पळोवंक ते आशेतले, पूण तांकां दिसचें ना. आयकूंकूय तेच भाशेन. म्हणटच आमी जितलीं जेजूच्या एकवटांत रावतल्या तितलीं आमकां ताचें बरेंपण फावो जातलें. आनी आमी खुशालकायेन, शांतीन, जशे भशेन देव आमचे सोबें आसा आनी देव आमचे सोबें वावुरता, तातूंतल्यान आमी सुर्गीचें राज म्हणून तो अणभवतल्या आनी दुसऱ्यांकूय तो अणभव मेवतलो. सगळीं जाणां आतां आमी आमचे हात अशें उंटीन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता. सगळें आमचे भितर आहा तितलें ताचें सोबें आसा, बरें आनी वायट. सगळें ताचें सोबें सुस्कार सुट्टना भायर दवरया. आमचीं चिंतनां, भावना, जी आमची अपेक्षा आसा, आमकां कितें जाय पळय तें सगळें ताचेर दवरया. आमकां सगळ्यांनी बरें केल्लें जाय, पूण तीं तर ते भाशेन बरें करिना, बरें जियेना जाल्यार तांचे पासत आमी मागोवंक जाय. केन्ना तीं बरीं जातलीं, कशीं जातलीं तें देवाचेर आमी दवरया. पूण आमी आमचें जिवीत सुखान जिवोया. तांचे पासत आमी धास्ती काडून बेश्टीच बेजार जावंक फावना. हातून आमचो बोरवासो ताचेर आसा म्हणून आमी परगटिना. तर हें आमकां करूंक ताची कृपा मागया आनी ताचे बरोबर एकवटोन सगळ्या संवसारा पासत आमी आतां मागया. सोर पोदेदार आनी काकलुसार देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवळायन आयकून घे. ही आवची सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशीं येता.
हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परिचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Page number 31, C8. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काल्यान सोर तायन जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगलें रोचलाय. पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जीवणपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, सोर आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक
तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोट पोरगोटुया. Sumia Jesu tuझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी अद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या मासुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजोड तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, तिच्या पुती भाग्योन झुजे भाग्योन दौरून दिवत आनी सर्व कालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्फुदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. सायबीण मायन देवाक सदांच सहकार केलो. हे मागणें म्हणटा आसतना जेजूचो आमचे सोबे आसा तो आमचे सोबे मागणें म्हणून आमकां आनी जांचें आमच्या मनांत मागण्याचें इंतेसांव आसा तें सगळें धरून आतां आमी ताचे बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतलीं सुटोय आनी सोर आकातांतलीं वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दितांक पडलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. Amen. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. Amen. जेजूक आमी आमच्या काळजांत शिवंक हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या काळजांत शिवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून
ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजी सुरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. Amen. Page number 52, D10. दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. Amen. मागुया. सुर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मारीचे देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. म्हजे भयणीन भावनो, आमी देवाचो आशिर्वाद घेवन अदीक आनी अदीक जेजूक चिटकोन आमचें जिवीत सारया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आनी आसूं. सोरपोतेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीसा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. Amen. Page number 229, T61.